उत्तर गोय जिल्हा परिषद वांगड्यांची बिरेस्तारा बसका जाली। राज्य सरकारान अतिरिक्त फंड उदरगत कामांक दिवचे म्हण झेडपी वांगड्यांनी सरकाराक बरयला। फाटल्या वर्सा वार्षिक बजेट जे 12 करोडा वयल्यान सरकारान 8 करोडाचेर देंवयला। ताचेर झेडपी वांगडी पिकार आसात। RDX गोवा खातीर परवरच्यान चीफ रिपोर्टर केन्झिल रॉड्रिगीस। आज आमची 24वी मिटींग जी आज परवरी जाल्ली आहा। ह्या मिटींगेन खुबशे आमी ठराव घेतलेले आसा जेणे करून डेव्हलपमेंट जावपाचें म्हणून। पूण थोडेशे गोश्टी आज सेवन जाल्या बद्दल आमकां जे सरकारान हावजान जे आमच्या पंचायत मिनिस्टरान जे आमकां एश्युरन्स केल्ले की बाबा प्रत्येक मेंबराक 50-50 लाख रुपया दितलो म्हणून, ते पयशे आमकां आज सेवन जाल्या प्रमाणे ते पयशे आमकां पावोंक ना। सो सरकारान पावोंक ना। तशेंच पेपरान तेंच्यान डिक्लेअर केले की बाबा प्रत्येक मेंबराक 50-50 लाख रुपया आनी झेडपीचो पगार 15,000 रुपया घालो। हे अशें हे केला काय प्रॉब्लेम ना आनी आमी सगळें स्वागत केल्लें, पण जी गोष्ट उरली ती अजून पर्यंत सरकारान ती क्लियर करूंक ना। सो हांव सरकारा कडेन परत एकदां मागता जे पंचायत मिनिस्टरान जे आपले हावजान जे उलयल्ले ते उतार त्यांनी खरे करून दाखोवपाचे। सांगपाचें म्हटल्यार घरा पोरू आमचे जे बील मार्चाक बील जे गेले 5 कोटीचे ते बील आमचे रिटर्न जाल्लेले आसा। बिकॉज ऑफ आतां एक्झॅक्ट सेवन कित्याक सांगना कित्याक रिटर्न जालें ते। आनी फाटल्या वर्सा आमकां 12.5 कोटी जे सँक्शन जाल्ले ते ह्या फावटी ते वयल्यान 8 कोटी कमी जाल्ले आसा। 8 कोटी दिल्ले आसा। 4 कोटी तो 4 कोटी कमी जाल्लो आसा। सो 50 लाख सोडून घाल प्रत्येक मेंबराक 3 लाखय मेळना। सीओन कितें रिजन सांगला 4 कोटी कमी जालो? सीओन सांगला की गव्हर्नमेंटान फंड फाटल्या फावटी दिल्लो तो ह्या फावटी अजून दिवंक ना। सो आमी सीओ रिक्वेस्ट केला की पंचायत मिनिस्टर कडेन परत आमचो जो हावजान त्यांनी उलयला त्या हावजान त्यांनी उतर आपल्याला टाकचें। तुमचो ऑक्ट्रॉय कट केला ही फावट? ऑक्ट्राय ह्या फावटी सेस GST काडून ऑक्ट्राय ऑटोमॅटीक येतो जाता। सो डेव्हलपमेंटान फंडान तो वाडून दिवपाक तुम्ही रेझोल्युशन घेतला की एडिशनल फंड्स दिवचे म्हणून गव्हर्नमेंट तो डेव्हलपमेंट फंड 12.5 कोटी करपाचो आनी जो हावजान 50 लाख उरला ते क्लियर